तुमका सर्व दाईजीवर्ल्ड वीक्षकांक या कार्यक्रमाक सोबीत कुटुंब शबीत संसार हांव हार्दीक स्वागत पटयतां. आदल्या अंक्यांत हांव तुमचे लागीं उलयतालीं आमच्या भुरग्यां विशयांत, तांच्या शिकपा विशयांत. घरांत हांव शिकप सुरू जाता, सांगत आसा तीं इस्कॉलाक इस्कॉल तांणी प्रारंभ करच्या आदीं तांचे कसली तयाराय तांचे विशयांत आमी करी जाय ह्या विशयांत हांव तुमच्या लागीं उलयतालीं. आनी पयल्या सुवातेर तीं खंयच्या इस्कॉलाक तांणी वचत जाय ह्या विशयांत आमी आठव करचो. दुसरें मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन कन्नडा वा इंग्लीश ह्या विशयांत हांव तुमचे लागीं उलयतालीं. तिसरें आमच्या भुरग्यांची आमकां वळख आसा गी, ही वळख अती मुख्य. कित्याक म्हळ्यार आमच्या भुरग्याचें व्यक्तित्व केवल दैहीक व्यक्तित्व न्हय, मानसीक व्यक्तित्व मोस्ट इम्पॉर्टंट या अती प्रमुख म्हूण आमी म्हणयत. आनी हें मानसीक व्यक्तित्व आमी तांची अभिवृद्धी करी जाय जाल्यार आमी आवय बापायनी मस्त प्रयत्न करी जाय पडटा. आमच्या घरांत आमी संतोषाचें वातावरण, सुभद्रेचें वातावरण, सांगत आसा अति मोगाचें वातावरण तांकां दिवं जाय पडटा. कित्याक म्हळ्यार भुरगीं फाल्यां सकाळीं समाजाचीं तारां आनी तीं आमी आमच्या अदिंतीं आसात. आनी ह्या वेळार मुस्तपटी मानसीक व्यक्तित्वा विशयांत आमकांत कळीत आसना. हांव शिकोवना, म्हाका कांय गोत्तो ना ना. कित्याक म्हळ्यार एका आवयक गोत्त आसचें इतलें आपल्या भुरग्या विशयांत, ती बापाय कडेन सांगता, दुसऱ्या कोणायकी गोत्तो ना. देखून आमच्या भुरग्यांच्या मोतींत वत्तड आसा गे. ल्हान तावनून थोडे पटी आमच्या भुरग्यांच्या मोतींत वत्तड सुरू जाता. देखून आमच्या भुरग्यांच्या मोतींत वत्तड आसा गी. ह्या आमी ती इस्कॉलाक वेताना वत्तड घालता गी. हे दुसरी सायड आमच्या भुरग्यांच्या व्यक्तित्वाची. तिसरी सायड भावनात्मक, इमोशनल. इमोशनल रडचें, हांसचें, मागीर रागान उलोवचें, भावना. भावना आमच्या व्यक्तित्वाचो एक अतिप्रमुख वांटो, तसोच भुरग्यांच्या व्यक्तित्वाचो अतिप्रमुख वांटो. आमी चिंतचें कितें म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांक कांय समजना, पूण आमच्या भुरग्यांक सक्कट समजता. तांकां अति स्ट्रोंग या गट भावना आसात म्हूण आमी म्हणयत. आनी ह्या वेळार आमच्या भुरग्यांची भावना कसली, भावनात्मक पर्सनॅलिटी या इमोशनल पर्सनॅलिटी. चवथें सोशियल, सामाजीक. मस्त पटी आमी पळयता आमची भुरगीं बारी लजिस्ट आसतात. आनी ह्या वेळार आमी कुट्टून तांकां धाडावंक साध्य ना. ती इस्कॉलाक गेल्या उपरांत ती लजिस्ट आसतात. आनी ही लज ती मुखार वेता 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 वेताना ही लज उणी जाता. आनी ह्या विशयांत आमी टिचरा लागीं आनी उलयल्यार आमकां कळटा तांचे सोशियल सायड ऑफ द पर्सनॅलिटी कशी आसा म्हणून. कितलेय लजीस भुरगें जावंक पुरो, मागीर तें अभिवृद्धी जावनून तो येता. आनी चवथें स्पिरिच्युअल, स्पिरिच्युअल यार आध्यात्मीक पर्सनॅलिटी. आनी हांगासर आमच्या कुटुंबांनी बारी बरी रिवाज आसा, मागणें रजार. आनी आमी भुरग्यांक शिकोवचें. आनी आजकाल इस्कॉलांनी आनी आमी पळयता योगा आनी कॉन्सन्ट्रेशन एक्सरसायजीस हीं पुरा. ही पुरा आनी एक सायड आमच्या भुरग्याच्या व्यक्तित्वाची. देखून हांवें म्हाकाय विसाचें सवाल, तुमकांय विसाचें सवाल, आमच्या ल्हान भुरग्यांची आमकां वळख आसा गी. कित्याक म्हळ्यार एक पटी ती इस्कॉलाक गेल्या उपरांत तांचें शिकप मुखार वचत जाय जाल्यार आमी हें सर्व चिंतीत जाय पडटा. चवथें आमच्या भुरग्यांक तें शिकपा समस्या आसात गी. हे समस्या ल्हान तावनूच आमकां कळटात. आमी तितलें ऑब्जर्व करचें पडटा आमच्या भुरग्यांक. आमी जर तर आमच्या भुरग्यांचें कॅर करिनातल्यार, शिकपाचें कॅर करिनातल्यार दुसऱ्या कोणें कॅर करूंक जाता. टिचरांक मस्त जाणां भुरगीं तांच्या हातांत आसात. आमची भुरगीं 500 वरां तांच्या हातांत आसूंक पुरो, पूण पुरो टिचरां पळोवन दित म्हूण येत गी. आदी आमी म्हणटालें, आतांय आमकां ती संवय आसा. सकाळीं इस्कॉलाक गेलीं, सांजेर आयलीं, टिचर तूं बूत शिकय अशें प्रमाणून आमी सक्कड आमची राटावळ टिचरींचेर घालची आसा. भुरग्यांक इस्कॉलाची रजा मेळटा ना, तुका परत्याक इस्कॉल केदाळो सुरू जाता म्हूण आमी विचारता आमच्याच भुरग्या लागीं. कित्याक म्हळ्यार आमकां जबाबदारी नाका.
आमीके 24 आवर्स पेरेंटिंग असं जे काही आमचे 24 आवर्स देखू न भुरग्यांत शिकपा समस्या असत गे शिकपा समस्या थोडे पटी आमकां कळटात म्हज्या भुरग्याक कितले जाल्यार बरोवंक कस जाता सुरू आमी तर जाल्यार पळय जाय आतां आनी के जी क्लासीक गेल्ल्या कुडलेंत बरयचें म्हूण ना सांगात आस तांकां उच्चारा करूंक कस जाता तांकां वाचूंक कस जाता थोडे पटी भुरग्यांक बूक नाकात तांकां दुसरे प्रॅक्टिकल पुरो जाय आतां आमी म्हणयत गी भुरगीं धाडली म्हूण खंडीत ना हांवें मस्तुपटी पाश्चात गांवांनी पळयलां तीं भुरग्यांक ल्हान आसतना फोर्स करनात फोर्स करनात तीं तीं भुरगें कशें वाडटा म्हूण पळयतात तें अती प्रमुख आमी कितें करता म्हळ्यार भुरगीं इस्कॉलाक गेल्ल्या कुडले तांचे वयर आमचो बोरू आमी तांचे वयर घालता आनी एक मुख्य विशय भुरग्याची भलायकी कशी आसा ताप शेळ म्हूण हांव म्हणना मस्तपटी भुरग्याची भलायकी बरी आसना जर तर एक भुरगो क्लासीन न्हिदता कंटिन्युअस ल्हान तावनून तो न्हिदता समथींग इज रॉंग जर तर एक भुरगो कांय आसक्त दाखयना समथींग इज रॉंग आमी म्हणूंक जायना वो भुरगो 100% सोमो आसा ताका आळसाय तो सगळो दीस न्हिदता आनी ताका कांय आसक्त ना तेदाळा आमकां आवय बापाय कळना जावंक पुरो पूण आमी टिचरां कडे वचून उलयचें पडटा आनी आमच्या समाजांत आमकां एक बेजारायची गजाल कितें म्हळ्यार आमच्या इस्कॉलांनी कावन्सलर्स नात भुरगीं कशीं आहात म्हणून आमकां सांगचें तसले कावन्सलर्स नात सायकॅट्रिस्ट नात भायल्या गांवांनी हर एका इस्कॉलाक चायल्ड सायकॉलॉजिस्ट म्हूण आसता आनी एडॉलसंट भुरग्यांक ह्या हादी हारे ह्या प्रायाक आयिल्ल्या भुरग्यांक एडॉलसंट सायकॅट्रिस्ट म्हूण आसता कावन्सलर म्हूण आसता आमच्या गांवांत हें ना आनी एक मुख्य विशय तुमचे मुखार आमच्या भुरग्यांची पर्सनॅलिटी ह्या व्यक्तित्व विकसना जाय जाय जाल्यार ह्या आमच्या भुरग्याचें व्यक्तित्व फुल जाय जाल्यार केवल बरोवचें वाचचें मात्र प्रामुख्य न्हय आमच्या मतीन कितें गेलां म्हळ्यार तांणी वाचय जाय तांणी बरय जाय तांणी मार्क काडी जाय तांच्या मागीर मायंडांत कांय ना झिरो भायर मात परिक्षेक बरोवचें आनी तांणी मार्क काडचे हें मोस्ट इम्पॉर्टंट आमकां खंडीत जावन न्हय आज सड्ड प्रामुख्यता दिवची एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांच्या शिकपांत तांच्या वाचच्या बरोवच्या सांगाता दुसरे कसले हॉबीज तांकां आसात हे आमच्या जिणेंत आमच्या भुरग्यांच्या जिणेंत मुखा मुखार वेतात हॉबीज म्हळ्यार तांकां सगळ्यां कडेन बरेंकन उलोवन कम्युनिकेशन संवाद करची एबिलिटी ल्हान तावनून तो येवी येत तांकां बरेंशें गार्डनींग परिसरा हाच्या विशयांत मोग करची कॅपेसिटी आसा गे तांकां स्पोर्ट्सांत गेम्सांत मुखार वेची कॅपेसिटी आसा गे तांकां बरें ताळो दिला देवान वो ताळो इम्प्रूव करचें तसली कॅपेसिटी आसा गी तांकां बरें बरोवचें तसली हांव ल्हान भुरग्यांक म्हणना तिके व्हड जावन येवच्या भुरग्यांक बरोवचें तसली कॅपेसिटी आसा गी ह्या भुरग्यांक कोणाय लागीं वचून नव्यो आयडियाज या नवे तांच्या मोतीन येवचें तसले आयडियाज सांगचें तसली कॅपेसिटी आसा गी हाका पुरो आमी म्हणजे एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज म्हणून ह्या भुरग्यांत आमी ह्यो कितल्यो वृद्धी करता आतां आमी ल्हान विराम घेवया आनी विरामा नंतर परत्याक मेळया परत्यान तुमकां स्वागत हांव ह्या फुडें तुमचे लागीं उलोवन आसली एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज आमच्या भुरग्यांक जायत आजकाल खंय भायर कामाक तांणी गेल्यार तांच्या सी वींत पयलें विचारचें तूं शिकप सोडन हेर खंयची टॅलेंटां तुजें थंय आसात गे म्हणून आनी एक मुख्य विशय आमची भुरगीं शिकपाक क्षेत्रांत आसतना ह्या इस्कॉलाक तीं
వెతన ఆమె తంచ తాలెంత విషి ఆమె తంచ శిక్ప విషి కసలో అభిప్రాయ దక్కితాం అని హంగ సర్ మక తుమ్చే లగి విసారి జైమున్ దిస్తా ఆమె కేవల్ 100 మార్కాకి ఇంపార్టెన్స్ దితాంగి ఆమె కేవల్ ఫస్ట్ ర్యాంకాకి ఇంపార్టెన్స్ దితాంగి అసలు ఏ కాళ్ళు ఆమె ముజ భుర్గ్యాంగ్ ఫోర్స్ కత్తాలి అని తుమ్క 100 మార్క్ కిత్యా యోవనాన్కి మనం ఇసార్తాలి సాయన్స్ అండ్ మ్యాథ్స్ అంత పుణ ఆత పాటి పొలైతస్తా నమక దిస్తా 100 మార్క్ అమక కయ్యూర్న్ పైన అంత అని ప్రవీణత పరీక్ష బరువుంచి ప్రవీణత అమక సర్డ్ కై ముఖారు సొంక సోడిన హంగసర్ అమచ మొద కితే జాలా మళ్ళారు ఆమె పేరెంట్స్ భుర్గ్యాంచా సక్సెస్ అవిషంత్ आमी हेरांक दाखयता म्हळ्यार स्पर्धो कॉम्पिटिशन म्हजी तूं फस्ट आयलें देखून म्हाका बारी खुशी पूण हांगासर आमचे मदें आसचें सवल फस्ट रँक येवची भुरगीं फाल्यां तांच्या जिवनांत कितलीं यशस्वी जातात वा शिकप आपणावन बॅलन्स्ड जावन आसचीं भुरगीं तीं आज समाजीन कितें करतात त्या खातीर आमी आमच्या भुरग्यां लागीं उलयजय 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 हेरां लागीं तांच्या विशयान शिफारस सांगच्या बदलाक आमच्या भुरग्यां विशयांत आमच्या भुरग्यां लागीं आमी बसोन उलयजय तांच्या शिकपा विशयांत आमी उलयजय तांच्या टॅलेंटा विशयांत आमी उलयजय तांकां 100% प्रेज करीजे केदाळय तांकां तुमी हुशार म्हणचे बरी आमी दाखयजय सांगत आस तांकां दुसऱ्या भुरग्यांच्यो सक्सेस स्टोरीज आमी बरोवन सांगत जाय तांकां मोसोर येवचे बरी न्हय दुसरीं भुरगीं कशीं सक्सेसफूल जालीं हाच्या विशयांत आमी तांकां सांगत जाय आनी तांचे थंय सकारात्मक एबिलिटी येवचे बरी आमी करी जाय पॉझिटीव एटिट्यूड आसचे बरी आमी करी जाय सबारपटी आमी कितें बरयता वा पळयता विस्काला गेल्लीं भुरगीं मार्क्स कार्ड आयिल्ल्या कुडले तीं घरा येतात मार्क्स कार्ड आवय बापायक दाखोवंक तांकां नाका सिग्नेचर घालतना आवय बापाय जोर करतात आनी मस्तपटी आजकाल आमी पळयलां पयलीं अशें जायनातलें भुरगीं गरसोण धांवतात वा भुरगीं जिवघात करून खाण घेतात जिवनादल्ली जिगुप्से म्हणटात तांकां आवय बापायनी चड प्रेशर घालो म्हणटात दया कर आमी वडिलां आमी तांचे विशयान चिंतया तांचे प्रतिभेंत आमी तांकां एनकरेज करया आनी एक मुख्य विशय म्हज्या भुरग्याक शिकपाक कसलें एनवायरमेंट परिसरां म्हज्या घरा आसा म्हज्या भुरग्याक शिकपाक कसलें परिसरां म्हज्या घरा आसा म्हजीं भुरगीं परिक्षक शिकताना हांव तांच्या सांगता बसतांगी म्हाका कांय गोत्तू ना जाल्यार हांव तांच्या सांगता बसतांगी म्हज्या घरा कडेन तेका शिकपी आवय आसली ती म्हणटाली राती खंय तांची चिमणी एक मात लायट तांकां ती म्हणटाली भुरगीं शिकताना ती बसताली खंय दिसाक दिसभर खाम मस्त पुरासण जाल्यार तांचे वटो बसताली खंय हांव बसल्या शिवाय तांकां न्हीद येत म्हणून दुसरें आमची भुरगीं तांकां शिकपाकत म्हणून तांणी शिकोंकत म्हणून एक गालाट्यान तांणी शिकत जाय की आमच्या घरा या तांकां तांकां एक तांच्यांत रूम क्वायटली शिकोंक आमच्या घरा आसा गी तिसरें मोस्ट इम्पॉर्टंट तांची परिक्षा आनी पुरा लागीं येताना आमच्या घरा गम्मत जेवणां हीं पुरा जावन आसतात गी आमी कितें करी जाय म्हळ्यार आमच्या घरा सयरी येताना तांकां आमी सांगूंक जाय हे ल्हान आसतना म्हूण हांव ल्हानतावनूच ही संवय आमी करूंक जाय आनी आमच्या भुरग्यांक असल्यो असल्यो एक्टिविटीज आसात देखून तुमकां आमी वॅलकम करता पूण ह्या टायमार तितके आमी बिजी आसा हे आमी सांगत जायच कित्या म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांच्या मोतींत वसत जाय आमी तांच्या शिकपाक महत्व दिता हें टायम टेबल सुरू जावन हें परिसर आमच्या घरांत आसत जाल्यार आमी सांगूंक जायना म्हजीं भुरगीं आयकनात म्हजीं भुरगीं खेळटात म्हजीं भुरगीं शिकनात न्हू आनी एक मुख्य विशय आमच्या भुरग्यांक आमी सदांय इस्कालाक बरें करून धाडटा गी या तांकां मोदें मोदें इस्कालांत हांव सुकयता
आमच्यामध्ये बारी पाड सवय असा कसले एक फंक्शन आल्यार आज इस्कालाक वसनातल्यार वणणी बारी पाड बारी पाड कित्या म्हळ्यार जर तर आमच्या भुरग्याक आमी तुजें इस्कॉल आतां मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हूण दाखयनातल्यार ती इस्कॉलाक कॅर करना कंडीत जावन कॅर करना देखून हांव कितले म्हज्या भुरग्याचे इस्कॉल सिरियस काण घेतां आनी एक तांचे आमकां गोत्तुना जाल्यारी आमकां कळना जाल्यारी ती आयल्या उपरांत आमी तांचे लागीं विचारूं आज कितें शिकयल्लें आज इस्कॉलांत कितें जालें कोल्यो एक्टिविटीज आसल्यो आनी एक मुख्य विशय तुमचे मुखार वाडून येवची भुरगीं आमची वाडून येवची भुरगीं मे बी हायस्कूल चिल्ड्रन आतां तांकां आमी मुखार धाडटा तांकां आमी एनकरेज करता तांकां आमी युनिफॉर्म दिता तांकां आमी पयशे दिता तांकां आमी पुरो तराचे सवलत्या आमी दिता पूण हीं भुरगीं व्हड जावन येतना कसल्या तराचें शिकप आपणायतात आनी हांगासर दयाकन सुख समजनाकात हांवें तुमचे लागीं उलोवचो मुख्य विशय पेरंट्स टिचर्स मिटींग आसा टिचर आसात इस्कॉलांत आमी तांकां कितलें भेटतां वयगी तांकां आमी क्रिटिसायज करता तांची आमी टिका करता भुरग्यां मुखार टिका करता आज कितें आमचे मुखार आसा म्हळ्यार हांव टिचरींनी एक चूर जोर केल्यारय आमकां वशयेत पुलीस स्टेशनाक वशयेत दौर्जन्य म्हूण येत एक बरी पेरंट टिचरी वट्टूक जावन आपल्या भुरग्या विशयांत चर्चे करता आपल्या भुरग्या विशयांत डिस्कस करता आनी वाडोवन येवची भुरगीं दयाकन सुख समजनाकात वाडोवन येवच्या भुरग्यांतय शिकपाची आसक्त कितली बूक वाचचें मात्र न्हय एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज जर तर आमचीं भुरगीं मुखार मुखार वेताना तांचे थंय एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज आनी शिकपाची आसक्त आसत तर ती वांकड्या वटेन गेल्यारय फाटी येतात ती वांकड्या वटेन गेल्यारय फाटी येतात देखून हांवें तुमचे मुखार आज दवरलो विशयी आमची भुरगीं तांचें शिकप आमचो रोल ह्या शिकपांत कसलो आनी आमची भुरगीं इस्कॉलाक वेताना आमी कसले चिंतप आटयजय आनी ताच्या सांगातच आमची भुरगीं व्हड जावन येताना हायस्कुलाचें शिकप आपणायतना तांचे विशयांत आमी कसलें कॅर काणगे जय कडेक पेरंट्स आर द फस्ट टिचर्स पेरंट्स कंटिन्यू दियर रोल इन दियर लायफ अँड पेरंट्स इन्फ्लुयन्स द पर्सनॅलिटी ऑफ ए चायल्ड एक पटी एका बापायन म्हळें की तूं म्हज्या फाटल्यान येताना पुता जागृतकायेन ये ताका पूत म्हणालो खंय ना पप्पा तूं जागृतकायेन वस कित्याक म्हळ्यार तुज्या मेटांनी हांव चलतां मुखल्या अंक्यांनी ह्या विशीं आनी की आमी हांव म्हजे अभिप्राय तुमचे मुखार दवरतली आज तुमी सर दायजीवळ वीक्षकांनी व प्रोग्राम पळयल्ल्याक सोबीत कुटम शाबीत संसार तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा Samsar